म्हज्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता पळयतांकां देव बरी सांज दिवं. कोण सांजची पळयता पळयतांकां देव बरी रात दिवं. कोण रातची पळयता पळयतांकां. म्हज्या सगल्या हिंदू भाव भयणांक, म्हज्या गोंयकारांक, म्हज्या हिंदू भाव भयणांक सगल्यांक तुमकां हॅप्पी गणेश चतुर्थी. ओके. आनी गणपती बाप्पा मोरया. फुडच्या वर्षी लवकर या. ओके. आनी सेकंड थींग, हांव जेन्ना ल्हान आसलें तेन्ना आमी हांव गोंडसांक वयतालें आमी ल्हान आसलें. थिंगा आमचे सायडीक आमचें कोल्लीम घर आसलें. हिंगा अशी कोल्लीम आमचो गांव आसलो. आनी मागीर सकाळीं मातशें देंवती काडलें म्हणटच खारांबोलीम गांव येता. खारांबोलीम इश्ट गेल्यार हायवे. आनी हायवेच्यान गेल्यार आमकां हायवेच्यान गेल्यार इशीसून कोल्लीमसून ओल्ड गोवा येता. ओल्ड गोवा. आनी हिन्या गेल्यार आमकां कोल्लीमसून खारांबोलीम येता. धाकलो वाडो आसलो तो आमचो. तिका भाटान म्हणटालीं भाटान. ओके. कित्याक म्हाका उडको आशिल्लो जाण तूं आयज तेजो हांवें हेजो शंकर पड्जीचो आयज हें आयकलां विडियो फुलांक लागून. ओके. पळय. हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर मार्केटान काल माटोळेचें सामान हाडपाक गेल्लो. 2 हार घेवपाक गेलो. येदोसो हार 500 रुपया म्हणपाक लागले. ताका विचारलें हांवें, रोजा लंडनासून हाडल्या रे काय म्हणून. ते गुलाब चायनासून हाडले, शेवती खंयसून हाडले, शेवती खंयसून हाडले काय विचारले, जर्मनीच्यान येयल्या काय म्हणून. ना 500 रुपया म्हणटकूच विचारचेच पडलें ना. त्या 500 रुपयाच्या हारान एक 50 फुलां आसतली. एक फूल कशें पडलें तर तशें जालें. एक फूल कशें पडलें. जी गोष्ट 20 रुपयान इतली मेळटाली ती आतां 100 रुपयान इतलीशी मेळटा. कितें फुलां ती कळ्ळें तुका. म्हाका दिसता खंयचो मंत्री वचोंक ना बाजारान, MLA वचोंक ना, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटाचो कोण डायरेक्टर वचोंक ना दिसता. तुमकां दिसना फुटले तुमचे दोळे सरकाराचे. अरे म्हाका एक सांग, आसा तो करतलो रे, ना तो बाबडो कितें करतलो. अरे येदोच हार 500 रुपया, येदोच हार 500 रुपया म्हणून विचारता. लंडनासून, जर्मनीसून, चायनाच्यान हाडल्या काय म्हणून. कितें रे. लज दिसपाक जाय तुमकां. अरे 12 म्हयन्याचो धंदो तुमचो तो. मदींच चवथ येतकूच कसो रेट वाडटा रे. मदींच चवथ येतकूच कसो रेट वाडटा. लोक घेतले म्हणून तोंडाक येता तो रेट सांगता. तोंडाक येता तो रेट सांगता. म्हाज्या हिसपान जाल्यार सरकारान हेचेर दखल घेवपाक जाय. हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान आमकां फुलां उपलब्ध करून दिवपाक जाय रिजनेबल रेटीन. कित्याक सांग सगळेच लोक एफोर्ड करूंक शकना. कितें चवथ श्रीमंतांची आनी गरिबांची. कळ्ळें तुका. गरिबांक मातशें एक रिजनेबल रेटान तांकां फुलां घेवंक मेळोंक जाय. सगळीच फुलां घरा कडेन लागता अशी ना. घरा कडेन आपली दसवंतीची फुलां आनी. म्हाका आतां हेजो आयकून मातशी म्हाका सितमेत जालो कहो. म्हणजे बरें आमच्या गोंयांत मातशी लोक थोडो आनी चडसो हिंदू भावांक कोण सांग हें आता न्हू घेवपाक. तांणी हें कोताच न्हू गणेश मनयता न्हू. म्हणटच तांकांय होरेंच कितें सोय रेटीन तांकां दिवपाक जाय. कळ्ळें न्हू. आनी एक सांग सोदतालें म्हाका काल कोण म्हाका फोन केलो गोंयासून. जायत्या लोकांनी म्हाका फोन केलो. पिलवान पावस चड म्हणूंक लागलो गोंया सारको. पावस पडोता म्हणलो गोंया सारको. आनी म्हणूंक लागले नाल्लूय पाडपाक मनीस मेवनाय. नाल्ल पाडपाक एक माळा चोडपाक म्हळ्यार 150 रुपया घेता एकलो. एकलो घेता म्हळ्यार 100 रुपया. एकलो घेता म्हळ्यार 80 रुपया म्हणूंक लागली. म्हणटच नाल्ल केल्या आपूण बाजारांत गेले म्हणून नाल्ल केला म्हणूंक लागलो 60 रुपीजान काल. ओके. कोण 45, कोण 30. फुलां आनी नाल्ल सारको म्हारग जाला म्हणून सारके दोनाय मदीं गोंडसाक लागून. म्हणटच फुलां आनी नाल्ल इतलो म्हारग जालो जाल्यार लोक बाळांक सादारण कितें करतलो न्हू. म्हणटच म्हाका उडको आशिल्लो आमचो गोविंदाचो. कळ्ळें न्हू. कित्याक म्हणटा तूं एक पसारो आसलो थिंगा. एक येदोसो वाडो आसलो भाटान म्हणटालो थिंगा भाटान. म्हाजी फ्रेंडां बाय जाल्यार वगतलीं न्हू भाटान थिंगा. आनी थिंगा मागीर करमय मागीर तोय मेवन तोय मेवता खारांबोलीमच्यान. मागीर इगोज मेवता खारांबोलीमचीच न्हू.
आनी थिंगा मागीर सगळे मागीर क्रिस्तांव फ्रेंड म्हाजे सगळे क्रिस्तांवांची घरां मागीर थिंगा तेजे पयलीं तोया आयल्यार धाकलो गांव आहा भाटान म्हूण आनी थिंगा एक धाकलें देवूळ आहा आनी थिंगा गणपती मानयताय आनी थिंगा आमी सगळीं भाजी पुरी आनी ते आमाड्यांचें आमी थिंगा वचून हातालें ल्हान आसतना हातालीं आमी सगळीं थिंगा वयतालीं आनी आतां काजा जावन म्हणटा आमी हिंगा येयल्या न्हू वारक्यां आनी हिंगा वारकें आमचो आहा धाकलोसो इल्लोसो हें आहा एक 15-16 घरां आसतलीं ती हिंदुवांचीच आनी ती बरी मानताय म्हाका ओके हांव थिंगा वयतालें दिसांनी आतां हांव काजा जावन थिंगा वयतालें गणेशाक थिंगा वयतालें हांव गणपतीक मनोवपाक ओके म्हणटच ती फ्रेंडां न्हू आमी थिंगा वचून हांव जेवन सगळीं आमी सगळीं एक न्हू म्हणटच एक गोविंद कारामोलच्या खबर सांगता तुका आतां करमळीची भाटांतली खबर थिंगा एक पसारो आहलो गोविंदाचो म्हूण पसारो आहलो थिंगा एक आनी तो पसारो हेर पसाऱ्या परस मातशी उणें सपोज सगळे परस सगळे दाडयेक बाकी सगळें कितें हाड तूं म्हणटच 50 पयशे उणें थिंगा ओगो 4 आणे गुळे उणें सगळ्यांकीन आनी तो उदार दितालो म्हयन्याक वता दितालो पयशे म्हयन्याक वता तो तेका एक डायरी आसताली आनी तो डायरीचेर बरयतालो सगळ्यांची नांवां आनी मागीर ती उदारीत म्हयन्याक वता दिताली मागीर पयशे तो बाडो तो एकलोच हां थिंगा गोविंदाचो पसारो म्हणटाय पळय तो भाटान वचून खबर काडय केन्नाय तुमी कोणा फुट मारता जाल्यार आनी ते पसऱ्याचेर न्हू तो दाड म्हाजी मामी वयताली म्हाका घेवन आनी आमी ल्हान 5-6 आसतलीं आमी तेन्ना 5th बा ते मेरेसून आमी थिंगा वयतालीं आयज पासून हांव गेल्यार गोंयांत थिंगा ओल्ड गोवा थिंगा वयतालीं मामी घेवन आमकां कोल्लीम करमळी भाटान मागीर तूप तेल तांदळाचो साक 20 किलांचो तांदळाचो साक 20 किलांचो मागीर उजवाती पुडे मागीर फस्का मासां धाकलीं फस्काचीं मासां तें पॅकेट हाकें काबुली चोणे सायबिणीक बायताली सायबीण जाली म्हणटूच थिंगा येताले आमी चोणे हाडपाक 5 किल चोणे जावं 10 किल चोणे थिंगासून हाडटाले आमी सायबिणीक काबुली चोणे मोठेले वटाणे ग्रीन पीस मागीर आनी कितें येतालें थिंगा सगळें आख्खें A to Z आं गोड माडां गोड उशींग गोड म्हणून बदून भाशेन आसतालें दोयान काडे म्हूण येल्लो आनी काडे म्हूण आनी मागीर सगळे भाशेन जायते भाशेन दाड मसूर दाड मूग आनी आमची बामी थिंगा घेतालीच एक साकर आनी रवो ओके बोली ना म्हाका रवो बा थिंगा घेतालींच आमी थिंगा घेतालीं इवन हांव सन वारक्यासून हिंगा मामी थिंगा येयल्यार रवो बा थिंगा वतालें रवो तूप बा दाळडा तूप बा थिंगाच वतालें तूप मेकडें तूप बा तर बरें मेवतालें मेकडें तूप बोलिना करपाक ओके आनी हांव कोत्तालें बोलिना आमगेर नाल्ल पाळ्ळे पावट्या बोलिना कोत्तालें हांव नाल्ल पाळ्ळे पावटे आमगेर माड नाल्ल घेवन सायबा बोगूस माड पाळ्ळे पावट्या बोलिना कोत्तालें आमगेर मागीर जालें तें पळय हे पसरकाराचेर गोविंदाचेर देवान जायतीं बेसांवां घालूं आनी तांकां सदांच फेलीस करूं कित्याक तो एका दूख सजमोतालो एक म्हणजे कोण गोरीबा खरें तेका जायना आमचे सोडटालो पयशे घेयनालो बावडो दितालो खरें तूं सांगता तेजे बेसां घालून देवान आयज ओके दिना सोडटालो तो पयशे आनी त्यो फुलांक लागून इतले आमी फुलां हाडूंक गेल्यार कितें हाडटाय 100 रुपयान न्हू 500 रुपयान फुलांचो हार म्हाजें माय गे तूं आं आनी कितें उरलां मागीर सेकेंड थींग तूं सांगता आमगेर आहले आमच्या घरा सोमतो म्हणटी 15 माड आहले आज सद्याक हांवें 4 कातोले माड कित्याक ते मोरोंक येयल्यान पडटाय आतांय न्ही कोण 2 माड सारके बरें न्ही आमचे सारके तेय कातोर म्हणटा तो कित्याक कोणा तिन्या पडल्यार मागीर प्रॉब्लम न्हू म्हणटच आमी नाय थिंगा सद्या तेय कातरूंक जाय म्हाका एक पाटी पळयता कितें जाता तें हांव म्हणटच हांव माड पावले पावटी हांव बोलिना कोत्तालें ओके आनी आमचे थिंगा सायडीकूच हें आहा बेकेरी आहा आमच्या फाटल्यानूच आनी तेंचे रोज तेंची कॅटरिंगूय आहा रोज कॅटरर्स म्हूण ओके बरी मनशां ती आनी खरेंच म्हाजे वायट टायमार म्हाजे बॅड टायमार म्हूण म्हाका सांगून दिसलें तुमकां आयज खरें आयज हांव सामकें टायर्ड आहलें आनी इतलो पावस आनी हांव शॉपिंगाक गेलें सकाळीं इतलें पावस पडलो आयज बरो पावस पडलो हिंगाय बी पावस पडलो आनी हांव बरें भिजलें आनी येवन हांव शीत केलें हें पळय शीत केलें दाखयता तुमकां फोटो मारून हांव शीत केल्यार मागीर सगळी स्टीलची हांडी आं ही च्यायेची हांडी म्हाजी ही च्यायेची हांडी ओके ही लायट पालया ही च्यायेची हांडी आनी ही शीताची हांडी पळय आनी हितून हांव चपात्यो करता ही लोहाची लोखणाची कायली लोहा आयनाची कायली पळय आयन जोड हाय बरी हॅवी आहा ही जोड आहा हितून हांव हें करता चपाटी करता चपाट्यो ओके आमी सगल्यो हांडयो पळय स्टिलीच्यो कित्याक हांव स्टिलीच्या भायर हें करना यूज करना ही पळय चपाटी करपाचें म्हाजें ओके ही पळय लाटणी चपाट्यो आनी म्हाजी सगळी चडशी स्टिलीचे वस्तू आनी हांव स्टील यूज करता कित्याक आमच्या मामीन सांगलें म्हाका म्हाज्या मायन सांगलें म्हाका बाये स्टिलीच्या आयदनां यूज करा एल्युमिना बाय यूज करनाका म्हूण त्या एल्युमिनाचे बरोबर न्हू म्हूण
अल्युमिनियमची वस्तू बरी न्हू म्हूण स्टिलीची यूज कर म्हूण आनी म्हाका मामींग येता सगळें दिल्लें हांव सारकें स्टील दिल्लें म्हाका मामीन हिंगा आनी चपाटी बा केल्यो आनी तूप म्हाका तुपाची उडको आशिल्लो सारको खरें सांगता तूप आमचे शेपाय हाडटालो आमकां असलें तूप पळय ही पळय हें आहा बायल आहा पळय हिंगा ही आनी ही गाय आहा हेजो पयलो पावडर पसून येतालो हें तूप हें घी आतां ही घी हेजे न्हू पयलो म्हणून तारवटी आहाय ते जाणा आसले पयलींचे तारवटी पयलींचे ते पावडर येताले लातांतले अशें करून बायल आसताली पावडर मारपाक हाटीचेर मारताली हाट व्हरजताली बाबून पयलीं न्हू तेन्ना पावडर मारताली मागीर ते हेजे उडको आशिल्लो म्हणटच आमगेर न्हू माड पाळले पावटी नाल्ल हांव पयलें माड पाडटा दुसरे दिसा व्हरून बोलिना करतालें आमची ते बेकेरी आहली सायडीक कपला हाटल्यान बेकेरी आहली ते बेकेरीन ना बोलिना करतालें आनी मागीर तें घोटालें हांवें मागीर नाल्ल पाडलें म्हूण ओके आनी हांव दितालें बीन कोण व्हरोंक येतालो आनी म्हाजी मामी व्हरोन इंगताली थिंगा आपणाची ओल्ड गोवा हांवें पाडले पावटी म्हाजी मामी व्हरोन मागीर कोरमो इंगताली व्हरोन ती सोय भितर इंगताली बावडी हांव जायतो लोक उडगास करता गेलें म्हणटच जावं तुजी मायन दिताली आमकां नाल्ल सवाय दिताली आमकां नाल्ल बा म्हूण ओके मागीर तुमगेर आहलें हाड गो मागीर केन्ना म्हणटाय ती म्हाका सोय भितर हांव मागीर दितालें सोय भितर दिता तांकां ओके आनी कोणाक मागीर गरीब आहा सजमोता आनी तेंकोड मागीर पयशे ना तेन्ना मागीर हांव हें करता कितें पयशे घेयना तेंचे मागीर हांव आसूं म्हणटा सजमोता न्हू अंडरस्टँडींग जाताय मागीर आतां नाल्ल इतलो म्हारग जाला म्हणल्यार सायबा बोगोस हांव आहा हिंगा लंडन हांव तर गोंया आहा जाल्यार दाखोवपाचें तुमकां वचोन सगळें शुटींग काडून थिंगा गोंया मागीर ती खबर सोड म्हणटच एक दीस कितें जालें आंटू म्हाका ती खबर येयली एक दीस कितें जालें आंटू राती कोणें बोर राती कोणें एकाक देडाक कितें टूप आनी भुरगीं ल्हान म्हाजी आनी आमी न्हिदलो हांव सालान न्हिदता सगळें गोरमेच्या सालान न्हिदता कित्याक हांव थिंगा आमचे सालान आमचें हें आसा माबलाचें आहा न्हू म्हणून आमी थिंगा न्हिदता सकला भुरग्यांक न्हिदतालीं हांव टूप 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 करून आवाज येवंक लागलो भायल्यान राती कोण देड जाली हांव म्हणटा आवाज कहलो हांव गी वचून बसलें हांव आवाज घेतलो आनी डम डम करून पडोंक लागलें टूप टूप करून पडोंक लागलें हांवें लो विंडो वेंटिलेटर ओपन केलें आनी पयल्यार सोकला एकलो आहा आनी उंच एकलो आहा एकलो नाल्ल वळयता सोकला आनी एकलो पुंजायता भूत मेगान घालून आनी मागीर हांवें तें विंडो ओपन केलें मेन रोडाचें आमच्या तें ओपन केल्यार थिंगा तेंची हें आहा गाडी आहा आतां व्हरोन भरून व्हरपाक नाल्ल ओके मागीर हांवें कितें केलें हांवें सांगलें हांवें सुमकून बायलां लायट पेटयली आनी म्हणलें म्हाजे नाल्ल काडले ते तुमी नाल्ल काडले ते एक नाल्ल व्हरपाक नाय म्हूण थिंगा उड्यान वसाय म्हूण तुमी नाल्ल काडले भुरगीं ल्हान म्हाजें चेडूं आसतलें कितलेक जाण तूं 5 आसतलें म्हाजें चेडूं 5 आनी चेडो 3 आसतलो चेडाक ती उठोन बसली बेगीन आनी लायट बी पेटयली सगळी लायटी सालांतल्यो सगळीं हांव भायर वचोंक ना आनी भायर ओडटा हांव भायर वचनाका म्हूण लायटी बिटी पेटयली हांवें सगल्यो आनी म्हणलें ताका सांगलें हांवें तुमी नाल्ल काड 2 जाणांक पयलें हांवें ओके ते सगळे 3 जाण आहले ते भायल्यान एकलो आहलो भायल्यान आनी लायट पेटली आनी आवाज केलो बरोच आवाज केलो हांवें सांगलें नाल्ल तुमी काडलाय ते न्हू थिंगा एक नाल्लाक हात लावपाक ना वसाय म्हणलें घेवन सोडाय हांव कास्तीक काडटा म्हणलें माडांक म्हणलें हांव आडें घालता व्हडल्यान पळोवप म्हाजो ताडो मातसो व्हडलो न्हू हांवें म्हणलें माडांक म्हणलें हांव आडें घालता काडटा म्हणलें आडें काडटा म्हणलें नोडणी काडटा म्हणलें म्हाज्या हातीन या आनी तुमी आयते व्हरोंक गेल्याय काय म्हणलें नाल्ल आवय तें कोण नाका तें मान पोंदा घालून लागलें चलोंक ओके मान पोंदा घालून गेले आनी ते मागीर एक दीस म्हाका नाल्ल थिंगा हांवें सगळें पडलेलें मागीर सकाळीं उठलें सगल्यांक सांगलें नेबरांक सांगलें मागीर ती म्हणलें आगो बिलमांक पाडो मेवलो म्हूण करून फ्री नाल्ल पाडलें न्हू फ्री पाडो करून मेवलो हूंय मागीर बेगीन गेलें हांव रोव घेतलो मामीकूय फोन करून आपयलें मामी यो गे नाल्ल येयलो व्हरोंक यो तुका जाल्यार व्हर म्हूण मामीनी नाल्ल थोडे व्हरोन थिंगा आपणा चिकली आसतलें ओल्ड गोवा कोल्लीं आनी हांवें मागीर बोलिना केली सकाळीं म्हणटा मागीर बोलिना केली ती चावंक घाली सगळीं मागीर चावंक घाली फकाणां करूंक लागली म्हाजी तुका तुका आतां आनी पयशे नाकाय म्हूण पाडो करपाक फ्री पाडो जाता म्हूण तुजो हांवें बोलिना केली आनी बरी खायली आमी आनी ते मागीर बरे फ्रेंड जाले मागीर ते मनीस म्हाजे बरे फ्रेंड जाले ते मानाचे तिंचेच तेंचेच ते मागीर ते बरे फ्रेंड जाले म्हाजे मागीर फकाणां बिकाणां करून आतां बरे फ्रेंड आहले ते म्हाजे मागीर ओके म्हणटच संवसारान पळय आमी सगळ्यांक दुस्मानकाय आसतात न्हू मागीर ते फ्रेंड जातात सगळे आमचे म्हाजे चड करून हांवें म्हाज्या जिवितान पयलां हांवें अनुभवलां की सगळे म्हाजे दुस्मान आसताय न्हू ते म्हाजे सगळे म्हाजे फ्रेंड जाताय आतां म्हाजे तुका सांगू आयज म्हाका सकाळीं इल्ले फोन येवंक नाय बाय कितें करता तूं बरें जालें बाबा तूं म्हाका फोन करूं ना तो आतां लायव येवपाचें सोदतालें म्हूण हांव कोता लायव येता कोता करूं ना थिंगा न्हिदलें
ओके जेयले हायले आनी थिंगा न्हिदलें हांव आनी मागीर आतां उठल्यार पयल्यार कितें जालें 8 जावपाक येयलीं आतां ना म्हणल्यार कोत्तोलेंच आयज व्हिडियो सांगतलेंच कित्याक नाल्लांची खबर आनी फुलांची खबर म्हाका सांगोंकूच जाय आनी ते शंकर पळोवचें येवनूच काल रातीक पळोवन म्हाका आयकून म्हाका भिरभिरे मारले सारकें कळ्ळें न्हू म्हाका भिरभिरे मारले सारकें आनीकूय सांगलां हेणेन कोणें गो आमचें हांव तेजे मातशें आयकोता व्हिडियो म्हाका लायक जाता तेजे माहीचे आमचे माहीचे ते बरें सांगता आमचे गणपतीचे बा वयर बरें करून तेणें हें सांगलां ओके म्हाका तेजी होरें इतली हें दिसलें इस्तिमोसान दिसलें मा तेजें हें पळय राव हें पळय घर ल्हान आसूं किंवा व्हडलें आसूं घर नवीन आसूं किंवा पोरणें आसूं पण जेन्ना आमच्या घरांनी बाप्पा भितर सरता तेन्ना आमचें घर राजाच्या दरबारा सारकें दिसता तुमकां सगल्यांक माही कडसून गणेश चतुर्थीची हार्दिक शुभेच्छा आमचो गणपती 5 दीस आसा तेन्ना तुमी येवचें सगल्यांनी आमच्या गणपती दर्शन घेवचें गणपती बाप्पा मोरया ओके हें पळय म्हाका हांव तेजें आयकोता कितलें आसूं म्हणटा गोड धाकलें आसूं व्हडलें आसूं खरें आमचें जेन्ना आमी म्हणटा आमी क्रिसमसाक आमचें गोड धाकलें आसूं व्हडलें आसूं जेजू आमचें घरान आसता आमकां व्हडलें तें घर ओके म्हणटच तुमकां सांगता हांव सदांच सदांच ल्हान विकायेन चलोन येयलां आनी एकामेकाक हुस्को कर सायडीनी आमी हाय घरान आमचे भितर आमकां कोणाचें पडोंक ना भायल्यान तशें करून म्हणनाकाय एकामेकाचो हुस्को दवराय खरेंच ताका कितें गरज आसा काय आं तूं सदांच सांगता एकामेकाचो हुस्को दवरून आनी मोगान चलोंक जाय वाडोंक जाय ओके आनी मागीर ती खबर जाली आनी म्हाका गोविंदाचो उडगास येयलो आयज तेजोय बरें बेसांग घालूं आनी जाय तर लोक आपयता हांव इवन आमचे थिंगा पसन पार्की पसन एकामेकाचो हुस्को दवरून आमी चलताय खरेंच आतां आमच्या नेबराक पसन अशें करून आमी मोगान चलताय आमी पयर सकाळ जाताच खूंय झगडीन नासतना हाय जाताच पूण चड टायम घेवन रावपाक जायना आनी एकामेकाच्या हुस्क्यान आमी चलोंक जाय ओके आतां तेंच म्हणलां बावड्यान की पयशे दिले आतां काडे चिकात आनी ती माटोळेक लागून कितलेय म्हारग घेताय माटोळेक लागून कितलेय म्हारग घेताय म्हूण आमचे मिनीन बाबांनी व्हिडियो काडला बावड्यान कितलेंय घेवपाकूय पडटा की ते देवाची वस्तू देवाक लावपाक जाय बागीन करूं नाकाय म्हणटच दुदी पसन धाकलो आतां दुदीक म्हारग सांगताय हजरांनी बा सांगताय मागीर ती बट लोपट घेताय ना तो लोपट कितें करतलो आनी तेंचे हांवें आनी आयकलां हांवें माटोळेक घातलें म्हणटा सामोण सगळें आसूंक जाय म्हण माटोळेक कित्याक मागीर ते वर्साक तांकां खावंक मेवना म्हणटा की ओरोस एकल्याची बिलीव न्हू ती आचार मानताय न्हू ते आचार करून येयल्लीं हाय न्हू आमी आदलीं म्हणटच ते मानताय आमी आचार म्हणटच म्हाका स्पेशल सांगूंक जाय नाल्लांक लागोन चड करून नाल्लांक लागोन ओके इतले म्हारग नाल्ल 60 रुपया नाल्ल एक बाड चुचुरे आनी हांव तर आहलें थिंगा मडगांव दाखोवपाचें सगळें सांगपाचें आहलें हांव ओके पूण आमी मजबुरीन हिंगा हाय पयशांक लागोन हांव खरें मजबुरीन आहा हिंगा सारकें चड मजबुरीन हांव हिंगा खरेंच कोणाक कांटो लागता त्या कांट्याची दूख कितें भितर गेलो तो कांटो कळ्ळें न्हू ताका दूख कोटा ते कांट्याची दूख कोण कांटो लागता पळय ताकाच कोट्टा कळ्ळें न्हू आनी सगल्यांनी देवान तुमच्या घराचेर आशिर्वाद घालूं ओके आनी म्हाजी हिंदू भाव भयण हांव सांगता सगल्यांक तुमकां हॅपी गणेश आनी देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद तुमकां भरून तुमकां ओके आनी तुमच्या घरान जें पळय वस्तू नाय ते फुडल्या वर्सा देवान तुमच्या घरान दवरूं हाडूं आनी तुमकां देण्यांनी भरूं तुमकां ओके म्हाजी जायतीं हाय म्हाजी भाव भयण हांव हिंदू चडशें म्हणजे बारकें आमसान तुमच्या घरान पळय जें ना न्हू तुमकां जायें तुमी होरे भावार्थान तुमी मागाय आनी येत्या वर्सा तुमकां ते होरे येत्या वर्सा पयलीं गणेश येवचे पयलीं गणपती येवचे पयलीं तुमच्या घरान ती आसतली ओके हें हांव तुमकां कात्रेन सांगता पूण आसूंक जाय भावार्थ तुमचें कालजान आहा शुअर जातलें शुअर तुमकां मेवतलें आनी तुमकां सांगता म्हाज्या भाव भयणांक हिंदूंक हांव सांगता तुमकां खरें जें तुमी वस्त आवडेताय न्हू पोतून म्हणटा हांव जें तुमी वस्त आवडेताय भावार्थान एक पावटी मागाय आनी ती येत्या वर्सा गणपती येवचे पयलीं तुमच्या घरान ती वस्त आसतली तुमकां ओके हें सांगून तुमचे सगळें पासून मागता हांव आनी तुमी सगळ्यांनी म्हाका मोग दाखयला आनी तुमी सगळीं म्हाका फोन करताय फेसबुकार बा आनी हेजेर आनी ती म्हाजे पासून मागताय म्हूण तुमकां सगळ्यांक कालजान देव बरें करूं आनी तुमचेय पासत हांव सगळें पासून मागतलें हांव ओके
हांव टायर्ड जालां मातशें आयज बरें भिजलें पावसान हांव सॉलिड भिजलें आयज पावसान चोडो भिजलें आनी इवन म्हाजी बरी झेमूय पडली म्हाका बरी न्हिदलेंय बी ना उठल्यार पयल्यार सामकी काळूक जालो सगळो बायलान काळूक जाल्लो आहा सगलो पळय बायलांक म्हाका दिश्टी पडटलो काळूक जाल्लो आहा बे चल काडूक जाल्लो आहा पूण देवान तुमच्या घराचेर केदें घर जाता तुमच्या घराचेर देव आयज कितलें धाकलें जावं व्हडलें जावं घर तें ओके हें पळय कितलें देव तुमच्या घराचेर आयज बेसांव घालून तुमचें घर देण्यांनी बोत्तलो तुमचें घर उजवाडान बोत्तलो ओके उजवाडान बोत्तलो देव तुमकां फायनली होम ओके फायनली होम देव तुमकां देण्यांनी बोत्तलो आनी उजवाडान बोत्तलो तुमचें घर ओके सगल्यांक तुमकां विल्माबाईचो मोग आसूं आनी देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालून घालतलो आनी देव तुमकां बेसांवांनी बोत्तलो ओके सगल्यांक तुमकां विल्माबाईचो मोग आसूं आनी हॅप्पी गणेश चतुर्थी ओके आनी तुमी बरे भाशेन रावाय सगलीं आनी देवान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद भरून तुमकां ओके सगळे एकामेकाक हुस्को आसून एकामेकाक गोंयचो आमी एकामेकाचो मोग करया आनी एकामेकाक हुस्को दाखोवन आमी फुडें वाट चलया संवसारान आमी मनशां 4 दिसांची ओके एकामेकाचें कांय घेवन वचपाक नाय सगळीं एकामेका मोगान आमी रावया ओके देव एकलेंच सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगल्यांक आनी म्हजी 2 उतरां आयकलीं देखून काल जाता तुमकां देव बरें करूं ओके चल बाय मोग आसूं विल्माबाईचो मोग आसूं सगल्यांक तुमकां